उजगाव अवंती नगरांत एका घरांत पूत आणि बापायची कूड सापडली। पुतान आपल्याच बापायचो खून करून उपरांत स्वताक फासार हुमकळायला आसूं येता असो दुबाव डीवायएसपी शिवराम वांयगणकारान उक्तायला। चारांक सुमार सांजो फोन आयलो म्हाका तेज्या हांगा अवंती नगरांसून कितें म्हणून की बापायन आनी भुरग्यान दोगांनी सुसायड केल्या म्हणून। हांव जेन्ना म्हाका तेंच्यांनी जेन्ना फोन करून सांगलें तेन्ना ताबडतोब हांव पयल्यान पयलीं पुलिशेक फोनाचेर एप्रोच जालो आनी पीआयक सांगलें की अशें अशें जालां। तेन्ना तुमी ताबडतोब तेंच्यांनी सांगलें की आपूण येतात, त्याच बरोबर तेज्या पयलीं ताबडतोब आपूण पुलिशेक धाडटा म्हणून। आनी त्या अनुसार तिस्कावेल्यांकूय हांवें फोन केलो, त्या बरोबर तिस्कावेले पुलीस कॉन्स्टेबल दोग जाण ते आयले। आमी ते स्पॉटार जेन्ना पावले तेन्ना आमी पळयलें तें की एकट्यान ते हँगींग केलें आसा आनी दुसरो तो आसा तो खाटीर, बापूय तेजो हो बळीराम म्हणटा तो खाटीर पडलेलो आसा। पूण तेजे कडेन तेज्या एका हातीक आनी थोड्या भागाक रक्त दिश्टी पडटा। पूण अशी दुर्घटना जावप आनी हें जावप म्हणजे खरोखरच एक खंय ना खंय तरी एक अशें हें जालां की एक भयाचें वातावरण। म्हणजे आमी इतलो ते पासून पळयताले की तो बापूय आनी पुताचें तेंचें रिलेशन खरें म्हणटा जाल्यार बरें, सामकें बरें आसलें, मन मेळवपण आसलें। पूण सडनली जेन्ना आयकूंक गेलें तेन्ना एक शॉक बसलो की अशें कित्याक लागून तरी घडलें काय म्हणून। आनी तेजें आजून हें चालू जावंक कळोंक ना कितें जालां तें। पूण पुलीस जे आसा ते थरोवली म्हणजे बारकायेन सगळो अभ्यास करीत आसा, काम बऱ्यापैकी चालू आसा आनी ते हांगासर सगळ्या दृश्टिकोनांसून तेंचें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा की जेणे करून कितेंच म्हणटा ते फाटल्यान क्ल्यू उरपाक जायना आनी कोणाकूच लोकांक म्हणजे कसलोच एक दुबाव उरपाक जायना अशाक लागून एकांचें तें जालां आसतलें काय म्हणून। अशा पद्दतीन तेंचें काम चालू। तेचे फॅमिली म्हणजे हांगासर ते सद्या दोगूच जाण रावताले। कोविडाच्या टायमार त्या आमचे हेजी बळीराम म्हणटा तेजी बायल पिड्यार जाली। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।